जुआवाचे शुभ वर्तमान। हांव सोर्गार थावन देंवलोलो जिवो उंडो, हो उंडो खातात ती सासनांक जिवी आसतली, आनी संवसाराक जिवीत मेळचे खातीर हांव दितलो तो उंडो म्हजेच मास। तेन्ना त्या जुदेवा मदें वाद विवाद जालो, ती एकामेकाक म्हणोंक लागली, आरे हो आनीक आमकां आपलें मास खावंक कसो दितलो रे। देखून जेजून तांकां म्हणलें, खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां, तुमी मनशाच्या पुताचें मास केले बगर आनी ताचें रगत पियेल्या शिवाय तुमचें सवें जिवीत आसूं नजो। जी कोण म्हजें मास खातात आनी म्हजें रगत पियेतात तांचें सवें सासनीक जिवीत आसा, आनी तांकां निमाण्या दिसा हांव पुनर्जिवंत करतलो, कित्याक म्हजें मास खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पियोण। म्हजें मास खातात आनी म्हजें रगत पियेतात म्हजे सवें जियेतात आनी हांव तांचें सवें जियेतां। जिव्या बापान म्हाका धाडलां आनी बापा थावन हांव जिवीत घेतां, तशेंच म्हाका खातात ती म्हजे थावन जिवीत घेतली। हांव सोर्गार थावन देंवलोलो उंडो, तुमच्या पुर्वजांनी केलो तसलो हो उंडो न्हय, ती मरून गेली, हो उंडो खातात ती सासनांक जिवी आसतली। हे ताणें कापेरनामाच्या देवस्थानांत शिकोवण दिता आसतना म्हणलें। देवाचें उतर हें।